Gayan Korea A5, page number 3, A5. Burgia buktin somnya Gayan Korunyeta Vishwas Korunyeta Papa Mukaryeta Atmyan Sotan Papa Busung Yetau Tukang Atmyan Sotan Papa Busung Yetau Tukang बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याची नावीन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं मुगाच्या बनबेनू ही पवित्र रितीन पावतेपुरी वांटो घेवंक सगळीं आमची पातकां आमी ओळखून घेवया पातकांचो आमी उगडास करुया आनी जेजू लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सर्पविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणेंदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांनी भोगतान आनी तुमकां भाव भयणेंदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्पविदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन मोहिमा देवाक मुस्सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सगळींच्या राया सर्वपदवीदार देवा पाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या चोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाचे शेडे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सर्वपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा बाप म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काडसां अदीक अदीक बोर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी जोडीचें कर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो कोरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी आतां राजवट चलयता ही सासणाच्या सासनाक आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तकावेले वाचप. एलीच्या होरेबाग सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. अवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कोडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत 2 कांप जालीं पूण सर्वेस्पर 2 कांपींतूय नासलो. 2 कांपे उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोठ चितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हे आयकतच एलिजान आपल्या न्हेसपा आवरोनान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतर हे. देवाचे ओडपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सगळीं म्हणया, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता ते चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतेल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देशांत वचतली. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वासीपण उमिंतले उपजतले आनी सर्गार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलोवन येतली ताचे मुखार. ताचे पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता सभे हांव स्वत उलयता. फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या वरवीं हें खरें म्हूण म्हजें अंतस्कण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबो नासलोली दूख. तो जीम आसा रोगता प्रमाणें म्हजे गोत्रांतली त्या म्हज्या भावा भयणांक उपकारता जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आयलोलो जावंक तयार आसतो. ती इस्रायल पोरजेची तांकां देवान आपली भुरगीं करून घेतल्यांत. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं करार केल्यात. समूत आनी सेवादोर तांचे पासत थारायल्यांत आनी तांकां बासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसोती आनी तांचे थावन रोगता मासा प्रमाणें क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगळ्यां परस व्हडतो आनी सासणाच्या सासणाक वाकाणी फावो आसलो देव. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. उद्गार. उद्गाराक आमी गीत गावया. B9 आमी 100 श्लोक गायतले. B9. स्वर्ग
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. मातेवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक गोरा धाडटा म्हणसर जेसून शिसांक होड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायलें. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. तिनसांज जातोच पर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण होडे भायर दोर्यांत पावून ल्हारांनी बडोवताले कित्याक परतें वारें मारतालें. रातीच्या चवथ्या पारार जेसू दोर्याचेर चलून तांचे सरशी आयलो आनी ताका दोर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिवून तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेसून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर दवरात, हांव तो, भिवू नाकात. पेद्रून पोर्तिपाळ करून म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजें सोरशें येशें कर. जेसून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू होड्या वेलो देवून जेसू सोरशी येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेसून हात पाठोवन ताका गोठ धरलो आनी म्हणलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय? आनी ते होड्यार चडटा म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सोरपटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावानो, ह्या दिसांनी आमी न्यूज जर पळयत जाल्यार वो फाटल्या दिसांनी बिहार, आसाम ह्या राज्यांनी बुट्टी येवन कोण परी लोकांचे हाल जाले ते आमी पळयल्यात. कोणाची घरां गेलीं, लोक मेलो, आसलें तितलें ना जालें. बुट्टी कोणें मागून घेवंक ना, पूण बुट्टेन कोणाक सोडूंक ना. बुट्टी आयली तेन्ना बुट्टेन कोणाचो धर्म, जात कात, कोण गरीब, कोण गिरेस्त, कोण शिकलोलो, कोण नेणार, कोण जाणटो, कोण भुरगो हें कांयच पळोवंक ना. आपले वाटेर येता तितल्याकूय घेवन ही बुट्टी गेली. इश्टानो, हें जालें सोयंबातल्यान येतात ते आकांत आमच्या जिवितान. पूण आमच्या खासगी जिवितान असल्यो कांय बुट्टी हाडटात तसल्यो घडणुक्यो आमी पळयता. मारेकाद दीस आमचेरूय असले आमच्या जिवितान जायते फावटी आमी अणभवता. असले आमच्या जिवितान कोश्ट येतात तेन्ना हे कोश्ट कोणाकूच सोडिनात. कोण गरीब, कोण गिरेस्त, कोण शिकलोलो, कोण नेणार, कोण जाणटो, कोण तरणाटो हे कोश्ट पळयना. एकाच वळीन कोश्ट कोणाकूय लागूंक शकतात आनी सगल्याच्या जिवितांत आमी कोश्ट पळयता. आपली शिंगां व्हड आनी जड म्हूण एके गायेन आपणाक शिंगां नाकात अशें म्हणूंक जायना. एका झाडान आपल्याचे खांदे जड जाल्यात म्हूण आपणाक खांदे नाकात अशेंय म्हणूंक जायना. ते तांच्या स्वयंबातूच आसा. तर आमी मनशांनी आमकां आमच्या जिवितांत कोश्ट नाकात, वादळ मोळां तुफानां नाकात अशें म्हणूंक जाता काय? जायते फावटी आमी हें गायन म्हणटा, सुका फुलां कोश्टां कांटे हेच आमगेले जिणे वाटे. सूख आनी दूख आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत पावंडे.
इश्टानो, आमच्या जिवितांत कोश्ट वादळ मोळ कोयतावन येता काय? हांव 3 वस्तूचेर म्हजें लक्ष घालूंक सोदतां. हे कोश्ट जायते पावटी आमीच मागून घेता. दुसरे सुवातेर दुसरो कोण आमचेर कोश्ट घालता. आनी तिसरे सुवातेर आपली मोहिमा आमचे ताय दाखोळ करूंक जायते पावटी देव आमच्या जिवितांत कोश्ट येवंक परवानगी दिता. पयले सुवातेर आमीच आमच्या जिवितांत जायते पावटी कोश्ट हाडटा. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पेद्रूचेर नदर मारुया. पेद्रू होड्यावेलो भायर सरता. जेजूक मेळूंक म्हूण उदकाचेर चलूंक लागता. पूण भावार्थ ना. चिंतप नासतना घडयेक तो भायर सरलो. वादळ मोळाक भियेलो. जेजू वेली आपली नदळ सोकला दवरली आनी बुडूंक लागलो. आपल्याचेरूच कोश्ट ताणें मागून घेतले. आमच्या जिवितांत जायते पावटी आमी पळयता एक तरणाटो धरात. वायट सांगात्या बरोबर जिवन वायट वस्तू आपल्या जिवितांत आदारूंक जायते पावटी आपल्या जिवितांत कोश्ट आपणाचेरूच मागून घेता. दुसरे सुवातेर दुसरी आमचेर कोश्ट घालतात. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां एलिशा प्रवाद्याची खबर मेळटा. एलिशा प्रवादी आहाब राजाक तो सर्वेस्पोर देव कितें सांगता त्या वोन उरफाटें करता म्हूण ताच्या तोंडार तो सांगता. जे देवाक मानवना तें आहाब करता म्हूण एलिशा प्रवादी ताका सांगता. आनी ह्याच खातीर हो राजा एलिशा प्रवाद्याक मारूंक भोंवता. आनी ह्याच खातीर एलिशा प्रवादी पळून वेता. आमच्या जिवितांत जायते पावटी दुसऱ्यांनी आमचेर कोश्ट घातलोले आमी पळयल्यात. आनी तिसरे सुवातेर आपली मोहिमा आमच्या जिवितांत दाखोळ करूंक जायते पावटी देव आमच्या जिवितांत कोश्ट येवंक आपली परवानगी दिता. आयच्या शुभ वर्तमानानूच आमी नदर मारुया. हे शुभ वर्तमान कबर जाता तेन्ना आमकां ह्यो वोडी मेळटात. तांणी सोरपोट पडून म्हणलें, खोरेपणी देवाचो पूत तूं. हे सगळें वादळ मोड तांच्या जिवितांत आयलें आनी शेकी हे शीस जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखूंक पावले. त्रासाच्या वेळार कोश्टाच्या वेळार जेजून आपली मोहिमा आपल्या शिसांक दाखोळ केली. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान 9व्या आवेस्वरान आमकां एका कुड्ड्याची खबर मेळटा. जेजू ह्या कुड्ड्याक बरो करता तेन्ना ताचे शीस जेजूक विचारतात, कोणाच्या पातकाक लागून हो मनीस कुड्डो जाला? ताच्या पातकाक लागून काय ताच्या आवय बापायच्या पातकाक लागून? तेन्ना जेजू आपल्या शिसांक असो जबाब दिता, ताच्या पातकाक न्हय म्हूण ताच्या आवय बापायच्या पातकाक लागून, पूण ह्या ताच्या कुड्डेपणा वरवीं देवाची कर्तुत्वां मनशाक दाखोळ जावचे खातीर हो कुड्डो जाला. तर भाव भयणीनो, जायते पावटी आपली मोहिमा दाखोवंक देव आमच्या जिवितांत कोश्ट येवंक परवानगी दिता. तर कोश्ट येता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी कितें अणभवता काय? शीस जेन्ना ह्या वादळ मोळाक सांपडटात तांच्या जिवितांत भिरांत येता. तांची शक्ती काबार जाता. देवान तांकां सांडल्यात. जेजू तांच्या जिवितांत ना अशें ते अणभवतात. हांव आतां मरतलों, आमी मरतले, आमी बुडटले अशेंय तांकां दिसता. कोणाचोच आदार ना हें तांकां तावे जाता. सगळ्याच वाटांनी काळोख जाता. असलें आमी आमच्या जिवितांत कोश्ट येता तेन्ना अणभवता. तर इश्टानो, आयची ही वाचपां आमच्या जिविताक कितें संदेश दितात काय? आमी 3 संदेश ह्या वाचपांतल्यान आमच्या जिविताक घेवया. पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत कोश्ट त्रास येतात तेन्ना आमी मागण्यांत ती रावंक एकदम गरजेचें. एक ल्हान भुरगें आपूण कोश्टाक सांपडटा तेन्ना धांवून आपल्या आवय बापाय फुड्यांत येता,
कित्याक हे ल्हान भुरग्याक खात्री आसा की कोणूय परी म्हजे आवय बापूय म्हाका ह्या कुश्टांतली भायर काडटली. आनी हेंच की जेजून आपल्या जिवितान केलें. आपूण मरणाक फुडो करचे आदीं जेत्समनच्या मोळ्यान जेजून मागण्यांत आपलो वेळ सारलो. तर मागणें करता तेन्ना आमच्या जिवितान कितें जाता काय, हांगा आमकां एक वळ मेळटा. जेजू दोंगरार मागणें करूंक गेलो. भावा भयणीनो, आमी जायतीं जाणां दोंगरार गेल्यांत आसतलीं. दोंगरार आमी जेन्ना वयता तेन्ना सोकलाक कितें आसा तें आमकां स्पश्टपणी दिसून येता. वी गेट अ बर्ड्स आय व्यू ऑफ ऑल द थिंग्स दॅट आर अरावंड. खंय झाडां आसात, खंय घरां आसात, खंय व्हाळ आसा, खंय नदी आसात, खंय रस्ते आसात, ते सगळे आमकां बेस बरे भाशेन दिसता. आनी हेंच कितें आमी मागणें करता तेन्ना आमच्या जिवितान घडटा. आमच्या जिवितान कित्याक कोश्ट आयल्यात, कोण परी हांवें ह्या कोश्टांक फुडो करचो, कोणाचो आदार मागचो, केन्ना हे कोश्ट म्हज्या जिवितांतले वेतले, कोण म्हाका आदार दितलो, हें आमकां तावें जाता. दुसरे सुवातेर कितलो वगत आमी मागणें करचें काय, हांगा शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा. तिनसान जातोच पर्यान जेजून मागणें केलें. म्हणल्यार जायतो वेळ जेजून मागण्यांत जाल्लो. आमच्या जिवितान आमकां गोठाय मेळटा ते प्रमाणे आमी मागणें करुया. कितली गोठाय तुका जाय ते प्रमाणे आमी मागणें करूंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर जायते फावटी आमकां आमच्या जिवितान कोश्ट येता तेन्ना आमी अशें उद्गारता, देवान म्हज्या जिवितान कोश्ट धाडल्यार, देवान म्हज्या जिवितान वायट धाडलां, ताच्या जिवितान देवान वायट धाडलां. तर ही आमची चिंतना सारकी आसात काय? ना. आनी ना हांव कित्याक म्हणटा, आमी जाणाव देव मोगाळ आनी देव संपूर्णतायेन मोग करता. आनी देव मोग करता जाल्यार देव आमकां वायट कोत्तलो काय? पूण भावा भयणीनो, आमी उगडास दवरया. देव जायते फावटी आमच्या जिवितांत वायट येवंक परवानगी दिता. देव वायट धाडिना, पूण आमच्या जिवितांत वायट येवंक परवानगी दिता. गॉड परमिट्स इवल इन आवर लायफ. एक सादें उदाहरण आमी घेवया. एक ल्हान भुरगें एक पेटलोली वात घेवन खेळटा तेन्ना ताचे आवय वो बापूय ताका खेळो नाका म्हूण सांगता. पूण आवय बापाचें जेन्ना आयकना तेन्ना आवय बापूय ओगीच रावतात. आनी मागीर भुरग्याक बूट येता तेन्ना भुरगें शिकता, हांवें हे उज्या कडेन खेळूंक फावना. आवय बापायचो हेतू भुरग्याचे हात लासूंक न्हय, पूण भुरग्याक जिवितान कितेंय तरी देख दिवंक. आनी जायते फावटी भावा भयणीनो, हेंच की देव आमचे तांय करता. जायते फावटी देव आमच्या जिवितांत वायट येवंक परवानगी दिता. आमकां जिवितांत आमी गोठ करूंक, आमकां निटायेर घालूंक, आमचें कितें वायट आसा तें आमकां आमच्या दोळ्या मुखार हाडूंक, आमचो भावार्थ वाडूंक आनी आदी. आनी तिसरे सुवातेर आमच्या जिवितांत जेन्ना वायट येता तेन्ना जायते फावटी ह्या वायटांतल्यान जायतें बरेंपणूय येवंक शकता. जेन्ना एका वेळार जायते पाद्री रोमा शारांत आपली भोंवडी करूंक गेले आनी तेन्ना एक पाद्री जखमी जालो आनी ताच्या पांयाक फ्रॅक्चर जालो. आनी असोच आपलो फ्रॅक्चर घेवन तो पाप साहेब सुर्गेस जुआंव पावल दुसरो हाका मेळूंक गेलो. आनी ताणें पाप साहेबाक म्हणलें, पाप साहेब म्हाका तुजें बेसांव दी. आनी ताणें आपूण जखमी जाला हें पाप साहेबाक सांगलें. तेन्ना पाप साहेबान ताका ही उतरां म्हणलीं, डोंट लेट युअर सफरिंग्स गो वेस्ट. म्हणल्यार तुजें कोश्ट पिड्ड्यार जावंक दिनाका. हें पाप साहेबान कित्याक म्हणलें काय? पाप साहेब ह्या पाद्रीक उगडास दिवंक सोदतालो की तुज्या कोश्टांतल्यान तुवें कितेंय तरी बरें करूंक जाता. आमी ताका म्हणटा रिडेम्पटीव सफरींग. आनी हेंच की जेजून आपल्या जिवितान केलें. जेजू कश्टवलो करो
पूण आपले कोश्ट निर्फळ जावंक ताणें दिवंक ना. ताणें मनशाचे सोडवणेक हे आपले कोश्ट वापरले. आपल्या कोश्टां वरवीं मनशाची सोडवण ताणें केली. आनी हेंच की आमी आमच्या जिवितांत करूंक वावरुया. जेन्ना आमच्या जिवितांत कोश्ट येतात ते कोश्ट आमी कोणाय पासत भेटोवया. कोणूय जोखमी आसा, कोणूय वायट रस्त्यार चलता, ह्या संवसाराच्या बरेपणाक हे आमचे कोश्ट आमी देवाक भेटोवंक जातात. तर आमच्या कोश्टांतल्यान कितें तरी बरेपण आमी सोदुया. भाग्योन पावलू कोरिंतकारांक बरोवन पयले चिटीन 10व्या आवेस्वरान 13वे वळीन म्हणटा, देवाचेर विस्वास दवरात. तुमच्यान सोसूंक जाता त्या वून कोर ताळणी तुमचेर येवंक देव केन्नाच निर्मिचो ना. कसली ताळणी आयली जाल्यार ती सोसूंक तो तुमकां बळ दितलो. आनी अशें ताळणी भायर सरूंक तातूंतली भायर सरूंक तो तुमकां वाट दाखयतलो. God will not let you be tested beyond your strength. थोड्याच वेळान होच जेजू क्रिस्त जो कश्टवलो तो ह्या आल्तारार उंड्या सोऱ्या रुपान येतलो. तर आमच्या जिवितान कोश्ट येतात ते जेजून सोंसले ते भाशेन ते सोसूंक जेजूचो आदार ह्या मिसा बलिदानान आमकां मागुया. भावार्थाची उतारणी आमी पुरकूट करुया. सत मानता देवाक स्वर्गार आनी तुमच्या वचनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सांबाळलो. आंकवाराक मरिताय सरमलो. पोंचकाराक आनी क्रूसले. ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका न्हिदलो. तो मेल्यांतलो देंवलो. तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो. सर्पविदार देवाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्यांत मेल्यांची मुक्ती करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकचार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सस्नाचें जिवीत. आमेन. आतां आमची थोडी मागणी आमी बापा मुखार घालुया. आमच्या पयस सभेच्या फुडाऱ्यांनी वेगळो चार पयस करून आपले बरे देखींतल्यान आपले परजेक जेजूचो उपकार जावंक बापाचो आदार मागुया. क्रिस्ती सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे सतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकारणी करपार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. बंदखणीन आसलेल्या तशेंच समाजाच्या वायटान घुस्पलोल्या आमच्या भावा भयणी आपलें जिवीत बदलून वायट असो रस्तो सोडून बरो रस्तो धरूंक बापाचो आदार मागुया. बंदखणीन वावर करतल्यांक तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलंटियर्सांक जेजू भाशेन काल्तिकायेन आनी ल्हानविकायेन आपली सेवा दिवंक बापाची कृपा मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर
संवसारांत जायती उसांबळय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्ट वता. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवनी आनी मेलोल्यांक ससनाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. मुगडा पाकरीत भाशेन थोडी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या. ती मागणी आमकां फावो करून आमी मागता. सदांच आमी तुका चिटकून रावूंक, आमचे दिसपट्या मागण्यांक आमी खालती रावूंक, भावार्थाचें जिवीत जिवोवंक आमकां तुजी कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. पेटवणे वेळार आमी गीत गावया. C10, पेज नंबर 32, C10. बाबा भयणो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवपाक मानतात असलें सांग म्हूण मागात. हे तुमच्या दातें बलिदान आपल्या मनात आनी मयणेन आमच्या आनी अख्ख्या पवित्रच्या दारांत सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुका काकलुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसून जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय वर्षा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाचे देवा, सोर काड आनी सोर थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोणवालायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय. जे जेजू सवें तुका मानताले तेंच आमचेय सवें तुका मानू. पातोक मात सोडून हेर सगल्याक आमचे गोतीन जिवंक तुवें ताका आपयलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कुरपेची देणी ओगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाडून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. मुसळीन तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका सोय. मुसळीन तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंद्री पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलीच कुशीन कुशीन मरून सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी.
तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वासरो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Vartaso kuta porkotuya. Jesu melo, Jesu jimonsala. Jesu melo, Jesu jimonsala. Jesu novia etolo. Jesu novia. बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भुक्ती प्रकुडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी तुमची कालच तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमचेर विस्तारलेचे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान पाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवंसो दर मेल्यान ते आमच्या बाबणीची काकलूत कर तांकां ज्येश्ठागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची मागीर सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सरकारांनी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जीव सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवीदार बापा सर्वंतुरान वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सुरुंडाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थना आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो एक रायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां ताणेन पडोवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दयाकरण जिवितान सोस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताचे आनी आमी बरो अशें वतार आयकता तर आमकां जोदार काकलो तेणें सरपातकांतली सुटोय आनी सुराकातांतली वाटाय. समें जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्रवेच्या भारताचेर दिश्ट घाल आनी जे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक समेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेंडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेंडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेंडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेंडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेड जेवणाक आपोल्यान दिसता आमी सगळीं सुभागी. तुमी तुमचे भितर वचचें म्हाका फावना पूण ज्योतरानूच म्हाका बोलाकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचें मागणें. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका मोच्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजान तूं आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा.
तुजे सोरशिल्लो कोर्सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आमी गायन करूया D5 पेज नंबर 49 D5. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमचे बापा, तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तुवें आमकां पुसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय, बगोर स्वतान आनी कोरण्यांनी तुजे थंय आमचो भावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सुर्गेच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यांत आमकां चलोय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोगाच्या भावन भयणो, आमचे मदें दियाकन जोफील डायस आसा. गांवांत तो चांदोर किरीत भाशेन ताका आमी येवकार दिता. ह्या गोंवडीक वर्सा तो आमचे मदें आसतलो. 1 म्हयनो आमची इगोर्जीन रावतलो, 1 म्हयनो ओल्ड गोवा रावतलो आनी हे भाशेन तांची मांदावळ जातली. म्हणटकूच हांव सगल्या मांद्रेच्या फिरगोसकारांच्या नांवान ताका येवकार दिता आनी ताका बरो गोंवडीक अनुभव हांव आवडयता. सर्वेस्पोर तुमची सव्य आसूं. सर्व पदवीदार देव, बाप, पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बुतनियात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक आमी गीत गावया F7 पेज नंबर 88 F7. Jesu kamचे मोठे दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवं